एल्टन डिकॉस्टा जो हे आसा उलयता तो तेजे उलोवणेचे आनी बॉडी लँग्वेजचे कळटा की तो फ्रस्ट्रेट जाल्लो आसा की तेजी सिटां वसत थंय ती पडटा म्हणटा कळटा आनी आमची जे झेडपी बसयल्यात ते आमची झेडपी येता म्हणटा कळटा म्हणटा कित्याक उलयता तो फ्रस्ट्रेशन आपली दाखयता. काल जो पेंटराचो उल्लेख करी पळय, पेंटर कोणाच्या धंद्याचेर काय उलयलो ना. धंदो ल्हान मोठो कोणी ल्हान मोठो बिझनेस केलो म्हणटा तेजेर केन्ना उलोवपाक शकना हांव म्हजो मेन मुद्दो कितें आसलो, जो तो पेंटर म्हणून जो कॉन्ट्रॅक्टर म्हणून आसा तेणी जे गोंयचे आमचे लोक किंवा गांवची लोकांक कामां दवरपा सोडून भायल्या लोकांक दवरला. तेच जर गोंयच्या भुरग्यांक किंवा वाड्यावयले भुरगीं दवरले जाल्यार ते खंय ते आज तेजेर भोंवता आसले अशें तांकां काही प्रश्न काही लोकांनी विचारले. हे म्हणलें काम कोणाचो धंदो तो पेंटाचो धंदो जावं कसलो जावं आमी ल्हान मोठे धंदे करून येयल्ले आसा. आमी ल्हान समाजांतल्या वयर सरले. धंद्याचे कोणाचे उलयल्लो ना हांव, फक्त कामदाराचे बद्दल उलयल्लो. पूण तेणी उलयतना आपलें फ्रस्ट्रेशन कशी काडली, पेंटर म्हणटा म्हणून. पेंटर ना, एल्टनाक तेजी फ्रस्ट्रेशन तो दाखयता. आतांच न्ही, परसो तेजो बर्थडे जालो. बर्थडे असो तेणें अशें सांगपाचो प्रयत्न केलो की तेजी बर्थडे दिसा खंय हांवें घरा कडेन पार्टी दवरली, त्या बी सोऱ्याची. तेजे बर्थडे दिसाक हांव गोंयाकूच नासलो. म्हणजे अशे पद्दतीन खंय तरी बंडल मारपाचें काम तो करीत आसा. हांव बारीक समाज किंवा बारीक धंदेवाल्यांक हांव कांय म्हणपी न्हू. हेजे भाशेन बारीक समाजाच्या लोकांक किंवा एसटी भुरग्यांक हांवें गाळी मारनात. हेज्यो गाळी मारले व्हिडिओ व्हायरल जाल्ले आसात.